पयलें म्हटल्यार हांव संकेत भाईक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हांव हांगा एक PTAचो चॅरमॅन आसा. त्या नात्यान आमी अशें खूबदां अशें पळयलें की असो प्रायवेट अशी बस कोण दिना, पूण संकेत भाईन आपणाची आज ही बस ह्या भुरग्याक दिला. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळे पेरंट्स खूश आसा. आनी आमची कांय भुरगीं 3-4 अशे 4 जायसर घरा पावतालीं. जेवण तांकां सारकें मेळनाशिल्लें. तेन्ना संकेत भाईन आमकां सांगलें की ही बस वर्स पर्यंत चलया आमच्या भुरग्याक. ताका लागून आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा. आतां पळयलां की तेणें म्हणलां की भुरगीं जे आसा तांकां चलत वचपाक पडटालें, 4 बी पावतालीं घरा. सो एक जे हाल आसात ते खंय तरी कमी जातले अशें दिसता तुमकां? सामकें कमी जालें. 100% कमी जालें. आमी पळयतालीं भुरगीं 4-3:30-4 जायसर रस्त्यान चलतालीं. आमी पळयताले. सो तें पयस जालें. सो पेरंट्सां भितर खंय तरी खुशी आहा? पेरंट्स खूश आसा सद्या. तुम्ही माझ्या फाटल्यान ही जी बस पळयतात ही खंय तरी हे जे गांवचे भुरगे आसा, काले गांवाचे जे भुरगे आसा तेंची ही गरज जावन आसा. आनी ही गरज जी आसा ही आयज तांकां मेवळ्ळी आसा. हांव आसा PM श्री गव्हर्मेंट हायस्कूल काले हांगा. आनी ह्या भुरग्यांनी एक डिमांड केल्लो की तांकां घरा कडेन वयता तेन्ना चलत वचपाक पडटा. स्कूल सुटली म्हणटकीर 3-4 ते घरा कडेन पावता. सारके भुकेचेर तांकां रावपाक पडटा अशी तेंची डिमांड आसलेली. आनी हेच डिमांड जे आसा हे हांगचे स्थानीक संकेत आर्सेकर यांचे कानार हे स्कुलाचे हेडमास्टरांनी सगळ्यांनी घातले. आनी फायनली आयज पळोवंक शकतात तांकां ही बस काय न्यू न्हू, पूण जी आपले सावड्ड्या जे स्कूल आसा हेडगेवार ते स्कुलांतली बस हाडून सद्याक हांकां दिल्ली आसा. तेणें म्हणलेलें आसा की ही बस जी आसा तांकां थंय तितली यूज जायना. आनी समज यूज जायता जाल्यार सुद्दां कितें तरी दुसरो ऑप्शन मेळटा. पूण ही बस हांगा हे भुरग्यांक सारकी गरजेची आसा, कारण हांगा हे भुरग्यांक चलत वचपाक पडटा. सो ते खातीर ही बस जी आसा संकेत आर्सेकरांनी हांगा दिल्ली आसा. आनी हे भुरग्यांचे जे त्रास जे आसा हे खंय तरी कमी केल्ले आसा. तशेंच स्कूल प्रशासन जावं या जे पेरंट्स जावं तेय बी खूश आसा. भुरग्यां भितर बी आमी उमेद पयली की तांकां खंय तरी बस मेळ्ळा. ती बी AC बस. सो ते खातीर ते भुरगे सारके उमेदीन ह्या बसींतल्यान एक रावंड बी मारून येयले. आनी खंय तरी तेंच्या तोंडार खंय तरी हास्य दिसलें. सो एक जे राजकारणी असतात या कोण सोशल वर्कर असता अशें जेन्ना काम करता तेन्ना खंय तरी लोकां भितर बरी भावना तशेंच बरें तेजे बद्दल जे शब्द आसा ते भायर येतात. सो अशेंय काम बाकीच्याय कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जावपाक जाय. जेणे भुरगीं जी शिकता एज्युकेशन घेतात तेंचे खंय तरी हाल जावपाना आनी तांकां बरी सुविधा मेळटली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe, and get notified.